लास्ट इयरूय अशें घडलेलें आनी हे फावटी म्हाका दिसता पत्ते हेजे ह्या ब्रिजाचे सायडीकचे हातार पडले. कितें जालें एक्झॅक्टली पळयलें? कितें जालें खबर ना. सकाळीं तो इस्तार करपाक थिंगा कामाक आपणा उठटा न्हू, त्या टायमाचेर एक असो ताका आवाज जालो. आवाज जाता तो उठून हिंगा येयलो, थिंगा आसलो त्या शॉपा कडेन. तो हिंगा पळयत जाल्यार 2 येदे मोठे फातर पडलेले थर्माकोलाचे. ते कितें जाताय, वयल्यान हेवी गाडी वयताय न्हू, ते म्हाका दिसता ते पेजान ते सकयल पडटाय. तो टर्माकोल आहा तो सुट्टा. तो तेजे टर्माकोलाचे तेणें बेतो घाललेलो आहा, ते जॉयंट आहाय पळय तेंचे, तो आतां सुटोन पडटा. पण हेजे मेंटेनन्स जाता आतां. लास्ट गेल्या त्या वर्साय जालेले, मागीर तुमीच हायलायट केलेले आनी तेन्नाच्यान आतां पासून मागीर मेंटेनन्स जाला तेन्ना ते येयले मातशें काम केलें तें जालें आनी कांय करूंक मागीर आनी कांयच ना. मागीर आतां पळय आतां हें जाता दुसरो येयले काल पळय. आतां हें पडलें म्हणून ते पत्ते येयले, पूण तेज्या पयलें मेंटेनन्स काम कांय जावना. सो ह्या वर्सा भितर मागीर मेंटेनन्स कांय करना ते हिंगा, अशेंच आसा. तूं येयलो तेन्ना ते पळय आमी हायलायट केलेले, तेन्ना केलेलें तें जालें. तें आतां तें पळय पडलें म्हणून दुसरो रात येयले आनी आतां दुसरो पत्ते करून गेले. कितें आतां येवन कितें केलें तेणें न्हू? येवन तशें केलां, तें पड केलेलें भितर कितें आहा तें काडून काडून पत्र पळय सगळो थर्माकोल दिसता तुमकां, सगळो थर्माकोल काडून उडयला. सो हेजें मेंटेनन्स जायना म्हणून बाय फाल्यां भिरांत आसचें ना? भिरांत आसतली तर. आनी आमचो लोक हिंगा भोंवता मरे, आतां हिंगा हें पडटा, मुखार आनीक जॉयंट आहा आमच्या घरा कडेन पळय, लोक देरांतल्यान चलोन येता, तेजी भिरांत आहा मरे. अशें करून पावसान आनी कितें जालें जाल्यार आनी मनशाचें पडलें जाता उरतो दिसता तुका. सो हेजें मेंटेनन्स कांय जायना. तुमी केन्ना ह्या वर्सा भितर कांयच पळोवंक ना ते? कांय पळोवंक ना तेंका येयलेलें.